माझें नांव विशाल तुका काले पंचायत सर. सर तुम्ही जी सर्वीस आमकां ग्रामीण मित्रा दिल्ली आसा ती सर खूब बरी आसा आनी लोकांक खूब आवडली आसा सर. जेन्ना आमी तेंची घराटे वचून आमी ती सर्वीस दिली तेन्ना तेंचा आशिर्वाद आमकां मेळ्ळो की ही गव्हर्मेंटान जी सर्वीस केल्ली आसा ती बरी आसा. त्या लागून तेंच्यांनी तुमकां गव्हर्मेंटाक मी बरें देव बरें करूं म्हणला आनी अशी सर्वीस मुखार वचपा जाय म्हणून तुमचो आमकां सपोर्ट जाय पडटा सर. आनी ते आमी लोकां कडेन पावयतले घराघरांनी आनी बरे भशेन हें करतले सर. आनी तितून वयल्यान आमकां तुमी एक जॉब दिल्ल्या भशेन जाल्लो आसा सर. हे काम करता आनी आमचे तितून आमचे एक इन्कम जाता तितून एक बऱ्या सर्वीस दिल्ल्या भशेन दिल्ली आसा तुमी सर आमकां. तेका हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या गव्हर्मेंटाकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच हे मुखार चालू उरूं न्ही अशें हांव सांगता. कसली बेनिफिट घेतले आमचे गोविंद बाबान? नमस्कार, गोविंद रामचंद्र नायक. हांव सिनियर सिटीजन रावता थोर्लेमळ कालें. आमी तुमी जी पळय ग्रामीण जी पळय हें काडल्या ग्रामीण मित्र पळय ते काडल्या ती एकदम मोठ्यान मोठे तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. पूण हे आमचे काले पंचायतीचे 7 वार्ड आसा आनी 7य वार्ड आमचे कितें आसा 7य वार्ड पयस आहा. एक 7 किलोमिटर एक 5 किलोमिटर सामके खेडेगांवांचे आसा. थंय पावपाक आनी त्या लोकांक वचपाक बसीचो हाजो ताजो खूब अडखळ येता. त्याच प्रमाणे तांच्यांनी जे पळय आतां तुमी जी स्कीम काडल्या ते स्किमी प्रमाणे आमी 14471 हाजेर एप्लायड आमी नंबर करून कॉल करून आमी ही मॅडमी कडेन म्हायती घेतली. म्हायती घेवन ती म्हायती घेवन तिणें आमकां सगळें सांगलें कशे डॉक्युमेंट्स जाय कितें तें करून हें तुमकां घरा कडेन मेळटली. अशें करून आमकां एक ताणें एक बरी हें दिली. त्याच प्रमाणे हांवें सिनियर सिटीजन जाणटेपणान सुद्दां हांवें हें काम सगळ्या लोकांक जे आमच्या भायर कडेन लोकांक हें सगळ्या लोकां कडेन हें आवाज पावयलो. त्या प्रमाणे तेन्ना तुमकां नंबरूय तांकां दिला. ह्या हेजेर नंबर नाजाल्यार स्वता म्हाजे कडेन येत हांव तुमकां तो नंबर हें करून ऑनलायन हें करून तुमकां ती तुमच्या घरा कडेन सर्टिफिकेट हांव पावयतलो. ही जी पळय केल्या ती सामके मोठ्यान मोठें हें करून मोदीजी सरकार तशेंच आमचे प्रायम मिनिस्टर प्रमोद सावंत कितें डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय बी देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. गोविंद बाब, तुमच्या सारकेल्या सिनियर सिटीजनांक ही सेवा मेळची हो ते एक सरकाराचो प्रयत्न आसा की जंय अडखळ न येता जशा गांवांनी तुम्ही रावतात गांव पर्यंत पावचे बरो प्रयत्न करून आमी आज ही ग्रामीण मित्र सुरू केल्या. बाब विशांतान थंय फुडाकार घेवन ग्रामीण मित्र जो जाला तो खरेंच ताणें बरें काम केलां आनी ताचे खातीर बाब विशांताकूय शाबासकी. तशेंच गोविंद बाब तुमकां तशें तुमी आतां एम्बेसेडर जावन सगळ्या आमच्या गोंयकार भाव भयणी तुमच्या कालेचे पंचायत जावं बाकीच्यो पंचायतीन थंय तुमी तुमचे सांगपा जाय जातूंतल्यान मॅक्झिमम उपलब्धी सेवांच्यो बाब विशांता तर्फे ग्रामीण मित्र म्हणून तशीच सरकाराच्यो सगळ्यो स्किमी तुमकां पावपाचो तुमी फायदो घेवपा जाय. थँक्यू. CSC Grameen Mitra, the friend of the citizen, is a dedicated government representative armed with technology and a strong will to help. They are here to bridge the gap between you and the government schemes available. The government is all set to offer their 179 online services of 27 departments through CSC Grameen Mitra and 400 village-level entrepreneurs. Home delivery of services through Grameen Mitra will be fully operational to further the Digital Goa initiative and is ready to help a potential of 15 lakh Goans. Everyone, from the young to the elderly, every citizen can tap into the expertise of Grameen Mitra for seamless access to government services. Availing the help of Grameen Mitra is a simple 3-step process. Step 1. Approach your friendly Grameen Mitra who is just a call away and book an appointment with them on 14471. You will then receive a call where the call center executive will take your details. Step 2. Your Grameen Mitra will then pay a visit to your home and collect or scan all requisite documents as per SOP. Step 3. After uploading the documents, an application number would be generated which will be shared with the applicant through SMS. The Grameen Mitra will complete the process in a time-bound manner. Embrace the digital era with CSC Grameen Mitra, where governance meets your doorstep. For more details, contact your nearest Grameen Mitra on 14471. Together, let's pave the way for a digitally empowered future. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.